Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Water level of Anjuna Dam in Sattari is very low, a worrisome sign say locals, but heavy rainfall forecast till 23rd. Congress complains that they are being allowed to ask only 5 questions in the upcoming assembly. Say they should be allowed to ask at least 8 questions. Goa dairy elections were finally held today. Results expected tomorrow. 38 candidates in fray. And now for the news in detail. The Congress on Sunday complained that they are not being allowed to ask as many questions as they want to in the upcoming assembly session. And they want to ask those extra questions by all means. The session is supposed to start beginning July. The Congress MLAs held a press conference after a notification was issued where they were being allowed only 5 questions. They say that they should be allowed to ask at least 8 questions. Present for the press conference was Deputy CLP leader Sankalp Amodkar. However, senior MLAs like CLP leader Michael Lobo or Digambar Kamath were absent. आम्ही जरी न्यू आमदार असले तरी बसून आमकां शिकपाक टायम आसा, बट तरी आसून स्वताचेर इतलो कॉन्फिडन्स आसा, विश्वास आसा आमच्या न्यू आमदारा भितर कितें जे गव्हर्मेंटाक हेड ऑन घेवपाक लागून तांकां कसो एक्सपोज करपाक लागून हेज्या लागून आमी सगळी तयारी करपाक सुरू केलेली आसा. ऑलरेडी आमी जी क्वेश्चनां आसा ती ऑलरेडी टेबल केलेली आसा आनी तेजेर इन्फॉर्मेशन मागलेलें आसा आमी गव्हर्मेंटा कडसून. एकदम आमी अलर्ट रावन जे वेरियस इश्यूज आसा ते आमी लोकांचे घेवन फुडें वयतले. तशेंच वेरियस रेजोल्युशनां भितर भाग घेतले, कॉलिंग एटेन्शना भितर, तशेंच झिरो हावस मेन्शन आसा तेजे भितरूय आमचो सगळ्यांचो भाग घेवपाची आमी तयारी दवरलेली आसा. काँग्रेस पार्टीन आमी ऑलरेडी स्ट्रेटजी केल्लेली आसा. एसेंब्लीन जे क्वेश्चन्स आमी रेज करतले, इश्यूज घेवन आमी उलयतले, त्याच बरोबर तेजो इम्पॅक्ट परत भायर जे ग्रावंडाचेर एसेंब्लीच्या भायर हेज्या बाबतीन आमी स्ट्रेटजी तयार केल्लेली आसा. इंडिपेंडंट आमदार आसा, बाकीचे पार्टीचे आमदार आसा, तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन कोऑर्डिनेट करून तेंचो सपोर्ट मागतले आमी वीच इश्यूज जे आसात रिलेटेड टू गोवन्स आनी गोंयाक लागून. आयज तेंच्यांनी एक सर्क्युलर काडलेलो आसा आनी फक्त एक 5 एका क्वेश्चनान फक्त तूं 5 क्वेश्चन्स सब क्वेश्चन्स विसरूंक शकता म्हणून तेंच्यांनी सर्क्युलर काडलेलो आसा. ही खंय तरी म्हाका दिसता एक वायट गजाल. आमी ऑलरेडी डिमांड केलेले आसा, आमी सगळे आमदार स्पिकराक लेटर बरयतले कितें आमकां मिनिमम एक 8 क्वेश्चनां तरी विचारपाक दिवपाचे, हो आमचो डिमांड आसतलो. कित्याक तांकां एक्चुअली आमकां 8 न्हू, आमकां जाता तितली क्वेश्चनां विचारपाक गव्हर्मेंटा कडेन आमकां रायट आसा, इन्फॉर्मेशन घेवपाक रायट आसा. आनी जर हांगावूय जर ते एसेंब्लीनूय जर आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करपाक सोदना जाल्यार म्हाका खंय तरी दिसता हो गव्हर्मेंट गोंयकारांचो आवाज आसा, जे आमी ऑपोजिशन जो गोंयकारांचो आवाज घेवन फुडें वयतलो तो खंय तरी दामपाक लागून म्हाका दिसता हे तेंच्यांनी पावल उबे मारलेले आसा. जे लोकांले प्रश्न मांडपाक आमी एज अ कलेक्टिव ऑपोजिशन we also request other political parties, we have to unite. Come what may, we have to fight for issues dear to Goa. And as Congress party, we will be the principal opposition party taking up issues that are dear to Goans. I would like to request all the other independent MLAs as well other political parties that we should work together. Shamjari for GOA365 from Panaji. Although monsoon has officially started in Goa, rain showers have been few and far between. June is almost at an end, but the water level of Anjuna Dam in Sattari is very low. A worrisome sign, say locals. Watch our special report. monsoon जो आसा तो जुनान येता, पण आयज जून म्हयनो सोंपत आयला आनी आमी सद्या चोल्ला घाटान आसा आनी डॅमाचे सारके फुड्यान उबे आसा. म्हणजे अंजुना जो डॅम आसा, जो डॅम डिचोली तालुका तशेंच सत्तरी ह्या लोकांचे उदकाची तान भागयता. आनी आतां आमी थंय पळयता की तो डॅम सामको सुकलेलो आसा आनी थंय कांयच उदक ना.
आणि असोच पावसाचे अजून काय व्हडली चिन्ह दिसना की पावस पडटा, अजून कांयच नेट ना पावसाक जो आसूंक जाय आसलो तसो. आणि हांगा आमी पळयता की हांगा एक मॉन्सून ट्युरिजमूय जाता, ते लोक येतात भरपूर खंयच्या खंयच्या वाठारांतले, आणि ते आमी पळयता की कांयच जे वॉटरफॉल पडटाले ते कांयच वॉटरफॉल सद्या हांगा ना. हेतून अशें दिसता की पावस फुडें जो येतलो तो ह्या डॅमाचेर पुरक जातलो वा ना, की तितून जे फुडें उदक आमकां मेळपाक जाय उदकाक म्हणजे इरिगेशनाक तशेंच पिवपा खातीर ते मेळटले वा ना, आनी हो डॅम केन्ना भरतलो हाचेर आतां प्रश्न चिन्ह आसा की पावस केन्ना पडटलो आनी हेचो इफेक्ट लोकांक भरपूर जावपाचो आसा. अंजुना डॅमानसून महेश गोयकर, गोवा 365. The Lingayat Gowli community in Goa wants similar status like other Goan communities. The community claims that they are deprived of all facilities in Goa. Lingayat Gowli Samaj President Milan Chavan wants the state government to support them. Interestingly, Social Welfare Minister Subhash Phaldesai has assured them that he would provide adequate assistance so that they get jobs. Here are the details. The Lingayat Gowli Samaj was registered on Saturday on Goa Revolution Day. On the occasion, the society organized a program at Ravindra Bhavan in Margao for the first time. Social Welfare Minister Subhash Phaldesai, Navelim MLA Ullas Tuekar, former MLA Damu Naik, Lingayat Gowli Samaj President Milan Chavan and others were present. Subhash promised that the Lingayat Gowli community should apply for jobs under the EWS scheme until they get reservation. अजून जोपर्यंत रिझर्वेशन जायना तुमची ही सगळी कुटुंब असा म्हाका खबर आसा की ती साधारण फायनान्शियली साऊंड ना. हे फायनान्शियली जेन्ना साऊंड ना तेन्ना आनी एक आसा EWS म्हणून इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन. तुम्ही नोकरेक अप्लाय करता आसतना जर फायनान्शियली तुम्ही साऊंड ना, जर कमी उत्पन्ना भितर आसा जाल्यार तुम्ही EWS भितर आपल्यालेच रिझर्वेशन म्हणून वापरात. बरोबर. आणि हांव तुका कायम EWS हांव म्हणना, जोपर्यंत तुमकां रिझर्वेशन मेळना, आर्थीक परिस्थिती बेताचीच आसा जाल्यार तुमकां हे रिझर्वेशन हातून घालपाक जाय आनी आपल्या नोकरे विशयी करपाक जाय. आनी किपींग टुगेदर इज अ सक्सेस. मी एकठांय येवप ही बरी सुरवात आसा. अर्धे काम जालें आनी एकठांय काम करप हे प्रोग्रेस आसता. आनी कायम स्वरुपान एकठांय रावप अंत पर्यंत आपल्या ध्येय साध्य जाता म्हणल्यार ते सक्सेस आसा. म्हणून तुम्ही सुरवातीकच हांगा आयिल्ले आसात. म्हणून तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. हांगा खुबश्यो म्हाका महिला भगिनी दिसतात, आमचे दादले हांगा आसात. सगळे आमी कार्य करपा खातीर तुम्ही जमले आसात आनी समाजाक एकठांय हाडप हो प्रत्येक समाजाचो एक अधिकार आसा. आमी जेन्ना समाजा भितर वावरता तेन्ना एखादे वेळ आमी लोकसंख्येन कमी आसा, आमी आमचो समाज विखुरलेलो आसा, आमी हांगा लागीं येना, आमी आमच्या आडनावा वयल्यान हांव गवळी समाजाचो आसा, लिंगायत समाजाचो आसा, आमचे प्रभुत्व ह्या समाजा भितर किंवा गोंया भितर आमचे सारखे नेतृत्व ना म्हणून कोण लिपोवपाची गरज ना. समाज हो समाज. ज्या समाजा भितर तुमकां जन्मान घाल्ले आसात, तुम्ही जन्मान आयले आसात, आपल्या समाजा बद्दल आमकां अभिमान आसपाक जाय, स्वाभिमान आसपाक जाय आनी त्या समाजाचो आपण छाती ठोकपणे सांगपाक जाय हांव लिंगायत गवळी समाजाचो हय. आमी कमीपणी कितें आसा राजकीय शिक्षणापासून वंचित आहे. त्यासाठी आमच्या या समाजाला इतर समाजाच्या बरोबरीने आणण्यासाठी गोवा सरकारने या समाजाच्या मूलभूत समस्याकडे लक्ष द्यावे. आणि विशेष म्हणजे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाई जे इथे उपस्थित आहेत, त्यांनी आमच्या समाजासाठी योग्य त्या मूलभूत गरजा व योग्य ते स्थान देणे यांची मी त्यांना विनंती करते. एक बरी गजाल की लिंगायत गवळी समाजाची रजिस्ट्रेशन झाले. आता रजिस्ट्रेशन जाल्यार म्हाका अजून एक वर्स जावना न्ही, एक वर्स जावना बरेच जालें. समाज हो एकठांय कसो येवप, समाजाची उन्नती कशी करप, समाजाक ज्यो कितें प्रॉब्लेम्स आसात ते सगळे प्रॉब्लेम्स समजा जर सुटावे जर करतले, ते जर आमकां जर करूंक जाय जाल्यार निश्चितपणे समाज एका क्षेत्रा खाली येवपाक जाय. Sandeep Tuekar for GOA 365 from Margao. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. We don't want outside garbage to be dumped here in Bangini. All 7 panchayats from Kumarzua constituency will have their own garbage treatment plant where they will treat their own waste, Kumarzua MLA Rajesh Faldesai said. He also warned that he would be in the forefront of the battle against the Bangini garbage plant if the government goes ahead with the project. Baiganim and Old Goa villagers held protest rally to oppose upcoming garbage treatment plant at Baiganim. Locals alleged that the plant would severely impact people's health. Faldesai said people don't want garbage treatment plant here as it is close to people's habitat, so it should be shifted elsewhere. We will talk to the Waste Management Minister Babus Montserrat to explain him why people don't want plant here. He said, गार्बेज प्लांट जाय पण आमच्या हांगा लोकवस्तीन तो नाका इतलोच आमचो सरकारा कडेन रिक्वेस्ट आसतलो की खंयच्याय परिस्थितीन हेजो खंय तरी दुसरे कडेन स्थलांतर करचें कारण तुमी जाणा हांगा सगळे चर्च आसा लोक आसा स्कुलां आहा टेंपल आहा हॉस्पिटल आहा सगळे तेका लागून भरपूर मार बसतलो हें येयलें जाल्यार आमच्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा 7 पंचायतींनी आमी 7 पंचायतीक पंचायत वायज आमी गार्बेज प्लांट बसयतले ट्रिटमेंट प्लांट जे आमकां गरज आहा ते आमी भायलो कचरो आमच्या मतदारसंघान आमी घेवचे ना म्हणून हे आमी सरकाराक एक मेसेज दिता सरकारान खंयच्याय परिस्थितीन हो काडचो पडटलो पयलो रस्त्यार हांव न्हिदतलो म्हाजे वयल्यान गाडी तेंच्यांनी व्हरची पडटली हांव लोकांच्या फाटल्यान रावतलो आनी हो प्लांट येवपाक दिवचो ना आनी बाकीचे मागीर कितले लोक जमतले पळय ते त्या टायमार हांव तुमकां सांगता गार्बेज प्लांट आमकां हांगसर नाका तर आमी ओपोज करू पंचायत गार्बेज प्लांटाक केन्नाच परमिशन फुडें दिवचें ना तेजे फुडें दिवचें ना सायडीक मठ आसा गोडेची मठ टेंपल आसा मागीर हेल्थ बी हॉस्पिटल आसा प्लस आमची व्हडली चर्च आसा आनी फूल टुरिस्ट स्पॉट आसा ते आमचो गार्बेज प्लांट पंचायत आमी मॅनेज करता आमकां गार्बेज प्लांटाची गरजूच ना आमच्या ओडगांव पंचायतीक आनी ओडगांव पंचायतीक केन्नाच ताका परमिशन फुडें दिवचें ना आनी हो गार्बेज आमचो पंचायतीचो फूल ओपोज आसा. However, a section of locals allege that people like them living in high-rise buildings are being blamed for bringing garbage treatment plant in Baiganim. Those living in these buildings are opposing the plant too. But they allege that when they take part in the meetings, they were not allowed to speak. Every time this meeting is called for, every time there is this issue coming up, every time we are objecting to it. But we are not allowed to speak. Why we are not allowed to speak? We will tell you what we are facing. If you know, these buildings are not very old. They have come up after the 2006 issue. Okay? But we cannot blame the people of these buildings. We cannot blame the locals of these buildings over here who have put on all their hard-earned money for this. Well, if in 2006, when the government said that they are thinking of building, or CCP had acquired this land to build a garbage treatment plant, where the locals objected to it. This is a catchment area, where the water resources from this area is going all over. If high-rise buildings are main cause to bring garbage treatment plant, why did the panchayat given permission to high-rise building in the first place despite knowing there are no facilities to manage garbage? Sarpanch was questioned by media. However, he remained mum on this issue. परमिशन TCP पयलीं दिल्ली आसा एक्चुअली TCP तांकां परमिशन दिवपाक जायनासलें. Shyam Chari for GOA365 from Panji. The Goa dairy elections began today morning. A total of 38 candidates in fray. These are divided into 3 panels and 2 independents. Out of total 173 chairmen of milk societies supplying milk to the dairy, 167 are eligible to take part in voting. The counting will take place tomorrow. Almost 80% पावो जाला. हाजे बद्दल 100% जाता. एकच आमचो चेअरमन हॉस्पिटलांत तेचे वोटिंग येवचें ना. आउट ऑफ 168, 167 and 66 वोटिंग. गव्हर्मेंटान इलेक्शन घेवपाचें डिसिजन घेतलेलें योग्य डिसिजन. पयर कोर्ट आयल्या नंतर सुद्दां गव्हर्मेंटान नाल्यार आपले इलेक्शन स्टे करपा नाका. आय वॉन्ट टू कंटिन्यू विथ इलेक्शन. कितें जर चुको जाल्लें आसत जाल्यार तें दुरुस्त करपाक हरकत ना. इलेक्शन जावप ही गोष्ट बरी आनी म्हाजे पुरतें विचारचो जाल्यार हांवें ठरयलां की सगळ्या नवीन भुरग्यांक घेवन गेलां कित्याक सदांच तेच चेहरे आमचे सारके इवन म्हाजी वचपाची तयारी नाशिल्ली हांव तेन्ना म्हटलें हांव भायल्यान तुमकां बॅकींग दिता तेन्ना म्हणलें तुवें आमचे बरोबर कॉन्टेस्ट केलें आमी लक्ष पडटा आनी म्हाज्या मतान आमच्या पेनलाक भरपूर पाठिंबो जाय कॅम्पेन बरी जाली खंडागार शहरात म्हाज्या मतान व्हडलो पयशाचो खेळ येवपाक जावना आमी तर अजिबात करूंक ना
आणि इलेक्शन बरें जातलें. 1.5 वर्सां एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून बसलो तेन्ना हांवें खूब केलें ते डेरी प्रॉफिटाक हें केली. आनी तुमचो एक प्रश्न आसतलो दुर्गेश शिरोडकार 3 पॅनल आसतना पॅनल घेनासतना एकलो इंडिपेंडंट कित्याक गेलो. थोडे अति महारथीची अशी आशिल्ली दुर्गेश शिरोडकार अमकें वत काडूंक मेळना. जे कॉपरेटीव आपूण सिनियर म्हणटा तांकां हांव दाखोवन दिवपाक सोदतां की दुर्गेश शिरोडकाराचें अस्तित्व कित्याक फाल्यां तर पॅनलार रावले ते फाल्यां कितें तरी स्टेटमेंट करताले तांकां लागून दुर्गेशा मतां पडल्या. जेन्ना हांव एकलो वयता पळय न्हू तेन्ना म्हाका तांकां दाखोवन दिवपाक जाय की खरेंच दुर्गेश शिरोडकारा 12 भितर लोकांनी दुर्गेश शिरोडकारा चूज केला वो भायर उडयला. म्हाजें अस्तित्व आहा पळय न्हू हें म्हाका तांकां दाखोवन दिवपाक जाय. आनी हे खातीर हो म्हाजो पयलो मुद्दो की हांव ह्या अपक्ष रावपाचें कारण हो पयलो मुद्दो. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हांव खंयचे पॅनलाक सपोर्ट करपाची ती गोश्ट लागत ना. हें कितें अमक्या जातकीर विधानसभेत चीफ मिनिस्टर बसपाच्यो तसली गोश्टी न्हू. चेअरमॅन जावनय लोकांचें काम करपा जाता भायर पूण हांव बडी घेवन उबी रावतलो. जें आमी कितें केलां पळय खंय खंय लिकेजीस कोण कोण करताले पळय न्हू त्यो सगळ्यो म्हणजे A to Z म्हाजे हाती आहा तें घेवन हांव उबी रावतलो आनी होच मुद्दो घेवन. तो 10 दीस जालो बंद आसा. रॉ मटेरियल ना आनी कोणाचें लक्ष ना. एडमिनिस्ट्रेटर पळय आहा सद्या त्या बाबतींत फेल गेलो आसा. मार्केटान दूद येना, दुधा शॉर्टेज आहा. लोक आमकां फोन करून विचारताय दुधा हाय फॅट दूद ना किंवा पेंट खावड ना म्हणजे तांकां आमी कांयच उतर दिवंक शकना किंवा हांव एक डायरेक्टर अजुनूय डायरेक्टर आसलो तरी आसतना हांव तांकां जाप दिवंक शकना की कित्या बद्दल हें जाता कित्याक आमी थिंग सत्तेर नाय. सत्तेर आसल्यारच ते कितें तरी डेवलप करून दुधकारां विचार फुडें घेवन वचूंक शकताय. खावडी लागून ह्या दिसा भरपूर लोकांक त्रास जाल्ले आसाय. प्लांट आसा तो 10 दीस जालो बंद आसा. तो चालू करपाक जाय. लोकांक बरी क्वॉलिटी पेंट दिवपाक जाय. हे विचार घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. गाडयो येवन रिटर्न गेले म्हणून आयकलां. ऑलरेडी प्लांटच बंद आहा. थिंग रॉ मटेरियल ना. दुधकार फोन करता हे स्टाफ आहा ते फोन सद्या कितें रिसीव करना अश्योय कंप्लेनी आहाय. प्लांट बंद आसल्यार स्टाफूय म्हणून कांयच करूं शकना. ते खंयचे पेंट हाडून दितले. प्लांट चालू आसल्यारच आमगे दुधकारां खावड मेळपाक जाय. तें आमी एक लक्ष दिवन तो प्लांट परत चालू करून फुडें आमकां दुधकारांक खावड सप्लाय करपाक जाय. बरी क्वॉलिटी खावड दिवपाचें रेट दिवूंक मेळटलें. कशे पद्दतीन आमचो फायदो करून रेट दिवूं वयतले हेंय. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The new president of South Goa Progressive Truck Owners Association, Vallabh Dalvi, has requested the government to relieve truck owners from green tax and road tax as mining has stopped. The new committee of South Goa Progressive Truck Owners Association held a meeting today. The newly elected president of the committee, Vallabh, addressed the meeting. The committee will convey the issues of truck owners to the government, he promised. Truck owners should be relieved of green tax and road tax for the time being as mining has stopped. He requested, adding that they will pay the tax once mining is resumed if needed. Listen to him. आता 10 वर्सां जाली गेल्ले आमकां मायनींग बंद आसा. क्लोजर ऑफ मायनींग म्हणटा तें आसा आनी आतां सगळेंच टोटली क्लोज आसा. पूण आमचे काही विशय आसा की तुगेले 2 विशय म्हणटा मेन म्हणजे आमचे टॅक्साचे ग्रीन टॅक्साचे विशय आसा. एक तर ग्रीन टॅक्स जो आसा तो आमकां 14,500 जो सेंट्रान आतां 14,500 लायिल्लो आसा प्लस गोवा गव्हर्मेंटाचो पयलीं 4,400 टॅक्स आशिल्लो. सो आतां तो मेळून जवळ जवळ 19,000 टॅक्स जाता. तेन्ना तो आमकां बॅड जायना सगळ्यांक. तेन्ना गव्हर्मेंटान तो एक टॅक्स खंय तर करपा जाय. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतलो. लेटर सावथ गोवान पयलीं केल्लें आसा ताका फॉलोअप फुडें करतले. तशेंच आमचे मायनींग भागाचे म्हणटा तशें काबराल बाब मिनिस्टर आसा. आमचो गणेश गांवकार आसा आमदार. सांग्यावेलो आमदार आसा. अशें सगळ्यांक आमी सगळ्या कडेन वतले. सगळ्यालो सपोर्ट मागतले. सगळ्याच्या सहकार्यान आमी ते सगळ्यालो ट्रकवाल्यारो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक आमी ट्राय करतले. रोड टॅक्स जो आसा विशय तो रोड टॅक्साचो कोणेच कांय इशू काडूं नाशिल्लो. पूण तूं म्हणटा म्हणून हांव रोड टॅक्साचोय बी लेटर हांव गव्हर्मेंटाक दिता. कारण खंय तरी 12 म्हयन्याचें काम 3 म्हयनेच लोक करता आनी 9 म्हयने गाडी बेकार आसतात. तेन्ना रोड टॅक्स हो माफूय जावपाक जाय. तेन्ना गव्हर्मेंटाक ताजें हांव रिप्रेझेंटेशन गव्हर्मेंटाक दिता रोड टॅक्साचें. आनी म्हाका अशें आसा की गव्हर्मेंट आमकां हातूंत भितर सपोर्ट करतलो. कारण क्लोजर ऑफ मायनींग आसा. सगळें मायनींग शटडावन जाल्लें आसा. तेन्ना आमचे कडल्यान कसलेच चड टॅक्स काडची न्ही. सद्या मायनींग जेन्ना स्टार्ट जातलें तेन्ना सगळे टॅक्स जेन्ना लायले जाल्यार तेन्ना प्रॉब्लेम ना. पूण आतां खंय तरी मायनींग क्लोजर आशिल्ल्या कारणान खंयचो टॅक्स भरपाची ट्रकवाल्याची परिस्थिती ना. Prior Savardekar for GOA365 from Kurucharam. Now for the weather. The IMD has issued heavy rainfall warning amid monsoon for several states and union territories until June 23.
Heavy rainfall is likely over Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Kerala, Karnataka, Gujarat and Goa. Heavy rainfall is also very likely over Bihar, Jharkhand and West Bengal until June 21, while it is likely over Haryana, Chandigarh, Delhi on June 20. Heavy rainfall is also very likely over Bihar, Jharkhand and West Bengal until June 21, while it is likely over Haryana, Chandigarh, Delhi on June 20. Goa 365 Bureau. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.